in life aha te ake jatam bab damasa salma that is a natural place tinga आणि tinga इतली फिशिंग कम्युनिटी बेतूल जे आहा आमगेले बेतूल बिल्डिंग कॉन्स्टिट्यून्सी पडते तेंगेलो तिंगा बेतूल चेटी आहा आणि दॅट इज दॅट रिवर माउथ थिंगसोन त्यो भितर येताय बोट्यो भायर वयताय सो दॅट एरिया इज ऑलमोस्ट शोन इन दॅट प्रोजेक्ट कळना तुका आणि निस्त्या कम्युनिटीक इतलो त्रास जातलो तें केल्यार ते हुंय करता थिंग मागीर तुका पोर्ट हिंग वास्को चोय पयस वचपा नाका गोंया रावन चोय वास्कोकारांक कितले जाता जेन्ना कोविड जाल्लें म्हाका दिसता मॅक्झिमम लोक आमगे वास्को मेलो बिकॉज ऑफ तेगेले पोल्युशनाक द लंग्स फॉर ऑलमोस्ट डॅमेज बिकॉज यूज टू इनहेल कोल कळना तुका सो जेन्ना कोल येतलो तो सरकार कितें म्हणून आपण आनी कितें करता आनी डिफेन्सा हाडटा हें तें हाडटा लास्ट टायम मागीर तेंगे तकलें आहा म्हाका दिसता आयकिल्ले त्या प्रमाणे इट वीज अ कोल हँडिंग प्लेस ऑल्सो बिकॉज आनीक म्हण मदें इल्ले कंटेनर डेपो आहा थिंगा आनी इट वील बी अ मेस आमकां नाका देर आर अदर प्लेसीस इन द कंट्री वे कॅन दे शिफ्ट दिस नॉट इन गोवा गोंय आमगे येदें आहा एंड वी हॅव लिमिटेड रिसोर्सीस आणि गोंय आफ्टर मायनिंग इज सर्वायविंग ऑन ट्युरिझम सो मग हेवूय तरी तुमी काबार करूंक सोदताय म्हाका सुद्दां गोंयकारांक चिंतपा जाय सरकार खंयच्या दिशेन वयतलो 2017-2018 हे पोर्टाचे आयले तेन्ना हांव फोर फ्रंट आहलो हेका ऑब्जेक्ट करपाक आनी ऑब्जेक्ट करपाक म्हणजे आमचो विरोध असो नासलो की फॉर नेम सेक आसनाशिल्लो कित्याक आमचो कानागिरी नाकेरी बेतूल म्हणटा धाकटोसो गांव आनी आमी एकपोटान एकचारान सगळे बरोबर आशिल्ले जेन्ना हो मूद आयिल्लो तेन्ना आमचेर एक व्हडलें तुफान उपरासलें जालें कित्याक आमच्या गांवांक आमी डिपेंडंट आहाय आमगे फिशींग कम्युनिटी चड आसा फिशींग कम्युनिटी आसा आनी आमी हे फिशींग कम्युनिटी लागून सगळें आमचें आस्त सांबाळून दवरलें ताका आमी कांयच कमर्शलायज कांय केलें ना ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसले आनी हे आतां हे पोर्टाक येवपाक पयलीं सांगलेलें आतांय सांगताय थिंगा ते एरियाक टोटल फीश ब्रिडींग एरिया आनी ही तर हो तरी पोर्ट तरी थंय जालो जाल्यार पयलीं ते आमचें पोट गेलें कितें सरकार तरी म्हणटलो तुमकां आमी रिहॅबिलेट करता म्हणून पूण रिहॅबिलेट कितें करतले घर करतलो जे पोट मारता ते पोट पती जावची ना लोकांक वचपाक दुसरें आमी एनवायरमेंट आमच्या गांवांत तुमकां खबर आसतलें आमी एनवायरमेंट आज पासून सांबाळून दवरलो आतां तुमकां खबर आसतलें 6-7 म्हयने पयलें थोडो तो प्रिसिशनाचो तो स्पोर्ट जाल्लो तेका ते स्पोर्टा लागून आमी वातावरण सांबाळपाक एनवायरमेंट सांबाळपाक आयज पासून तांकां एनओसी दिवना ना कांय दिवना तांचो तास दवरलो आहा म्हणजे आमची इतली रिजॉल्व आहा की आमकां आमचें वातावरण आमचें नेचर आमचें एनवायरमेंट आमकां काबार करपाक नाका आनी हो पोर्ट आयलो जाल्यार हें सगळें काबार जातलें हांव सोदतां हो पोर्ट आमच्या गांवांत नाका आमची अस्मिताय म्हणटा ती बेतलांतली दर्या आनी हो कम्युनिटी आमची विलेज कम्युनिटी आसा पळय ती रापणकार ते नुस्तें मारता आपल्या फॅमिलीक पोसतात जेन्ना लास्ट टायमूय हे आयलें CZMP प्लॅन आनी सागरमाल्या प्रोजेक्ट हांव सांगूंक सोदतां आमच्या MP सर कॅप्टन विरियटो ही वॉज देर फॉर अस लास्ट टायम वेन ऑल दीस हॅपन्ड आनी हांव ताका आतां उलो मारूंक सोदतां की आमचो ताळो आयक बेतूलकारांचो आनी कानागिरी नाकेरी बेतूलकारांचो की हे आमकां हे निसंटन आमच्या गांवांत नाका हो पोर्ट म्हणटा तो आमकां नाका कांयच आमचें उदारपसण ते पोर्टाचेर जावपाचें ना सगळे आमचे रिसोर्सीस आसा ते काबार जातले फर्स्ट ऑफ ऑल आनी आमचे हे विलेज कम्युनिटी फिशरमॅन्स फ्लोक्स दे वील बी सामके तांचे बिजनसूय डावन आनी तांचे पोटूय वयतले हितून सो आमी एक असो विचार म्हणजे सगळ्यांनी एक जरान येवचें आनी हे सगळें बंद करचें